सोशल मिडियाचेर व्हायरल जाल्ल्या व्हिडिओंत धार्मीक आनी समाजीक भावना दुखोवपी आक्षेपार्ह विधान केल्ल्याचो आरोप आशिल्ल्या मनशा आड म्हापसा पुलीस स्टेशनात कागाळ दाखल केल्या। कागाळदारांनी पुलिसांक संबंधीत कायदेशीर तरतुदी खाला कारवाय करची अशी मागणी केल्या। भावना दुखोवपी आक्षेपार्ह विधानांनी वाड जायत आसा, जाका लागून तणाव वाडत आसा। हाचेर खर कारवाय आनी निर्बंध लावप ही काळाची गरज जावन आसा। म्हणून आम्ही तो बेगीन स्टार्ट घेऊया सर सगळ्यांचे इंटेन्शन ते जाता की सगळे सुशांत रावपाचे पीसफुली रावपाचे सर तेंचेच आमी मन आमची दुखून आमी कशे पीसफुली रावू सर पय आमी हट जाता न्हू पय तेंचे पय पळयत जाल्यार कोणी खंय कॉन्ट्रॅक्ट दुसरो आसलो तेणी खंय डिले केले तेजे हें म्हादेवाचे ते पेपर आहले ते व्हरपाक डिले केले ते कितले ऑफिसर सुद्दां तेंचे कितले हें आहा आमी फक्त आम्ही एकदा जर घातले ग्रुपान हेणी सुजन भाई जाल्यार सगळे लोक येतले हांगासर म्हणजे खूप त्रास तुमकां मागीर ते कंट्रोल करपाक आनी त्या पयलीं ताका जे सुजन भाई आमचो सांगता ताका पयलीं तुमी घट धरात कितें तरी करात ताका एक नोटीस तरी भेटा तुमी धाडात। आयज आमी म्हापसा पुलीस स्टेशन आयिल्ले। तुमकां खबर आसतलें जो गोंयान जो हॉट टॉपीक चालू आसा त्या टॉपिकाचो फायदो घेवन आयज कोण कोण आपल्यो पोळयो भाजपाक फुडें सरलेले आसा आनी पोळयो भाजतात पळय अशें दिसता की हांकां कोण तरी कितें तरी दिता हातीर उडयता आनी हे आपले स्टेटमेंटां दिवपाक सुरवात केल्या। आयज आमकां एक दिसता की हो गोविंद शिरोडकर हेणी काल एक स्टेटमेंट केल्लो आसा की सगळ्या गोंयच्या वतीन तेणी स्टेटमेंट केल्लो आसा की गोंयच्या गोंयकारांचो म्हणटा तो DNA गोंयच्या साहेबाचो हे ताका गोंयच्या लोकांचो उलोवपाक ताका अधिकार कोणी दिला आसतलो। DNA म्हणजे कितें खबर आहा काय ताका? एक फॉरेनराचो DNA आमच्या गोंयकारांक कसो कम्पेर करूं शकता तो तेजो जावं शकता, त्याच्या फॅमिलीचो जावं शकता, पण आमच्या सगळ्या गोंयकारांचो तो कसो जावं शकता? म्हणजे तुमी उलयतना तुमकां भान ना, तुमकां कितें दिसता की आमच्या गोंयांत असले स्टेटमेंट म्हणून आमच्या भितर फूट घालपाचें तुमकां दिसता, झगडे वाडोवपाचें दिसता। आयज म्हणटा आमी आमचे हिंदू आमचे मुस्लीम क्रिश्चन सगळे भाव म्हणटात तुमी एका वाटेन, जाल्यार तुमी परत फूट कित्याक घालता हितून? तुमकां कितें सांगूंक सोदता तुमी हितून की DNA आमचो मॅच करूंक सोदता? DNA म्हणजे कितें? आयज ताका प्रश्न आसा की तेणी सिद्ध करचें की DNA आमचो आनी गोंयकारांचो आनी त्याचो कसो मॅच जाता पळय तो। ताका एक हिंदूंचे म्हणजे ताका आपूण एक हिंदू म्हण ताका अभिमान ना काय? म्हणजे आमकां दिसता की तो कन्वर्ट जाला आसूं शकता, पण सगळे गोंयकार जावंक ना। आयज गोंयांत सगळे तरेचे धार्मीक लोक रावता, आयज क्रिश्चन लोक रावता, हिंदू लागता, आमचे मुस्लीम रावता, त्यांचो DNA तूं त्याच्या वांगडा कसो कम्पेर करूं शकता? तेणी आमकां हेजें स्पश्टीकरण दिवचें, ना जाल्यार तेणी आमच्या मिडियाचेर माफी मागची सगळ्या धर्माची, नाल्यार सगळ्या आमच्या गोंयकारांची माफी मागची की हो DNA बाबा आपूण म्हणूं शकना म्हणून। आनी तुमकां खबर आसतलें की आयज जर हेजेर एक्शन जायना की गेल्या आमी 3-4 कंप्लेंटी जाले, कोणाचेर एक्शन जाली ना। आयज आमकां तुमकां सगळ्यांक दिसता आसतलें की सोशल मिडियाचेर फ्लायर व्हायरल जाता की फाल्यां खंय आझाद मैदानार 4 व्हडली हिंदूंची सभा जावपाची आहा। गोंयचे महाराष्ट्रा कर्नाटका सगळे लोक थंय येवपाचे आसा की आयज खंय तरी हिंदूंचेर अत्याचार जाल्ले, हिंदूंक टार्गेट केल्ले वयता आनी हिंदूंची कंप्लेंट केल्ली तेंचे कांयच एक्शन जायना। म्हणजे अशें वाड पळयता काय की आमचे रस्त्यार येवचे आनी मागीर एक्शन जावची? ही संदी हाडपाक दिवं नाका। आमी मागता की जी ज्यो कंप्लेंटींग केल्या तेंचेर एक्शन जावची। आमकां आज पुलीस स्टेशनान सुद्दां फक्त मेळटा कितें इन प्रोसेस। 10 दीस जाले, 2.5 म्हयने जाले आमची कंप्लेंटींग करता, तेचेर एक्शनूच जायना इन प्रोसेस। हेजें कितें चल्लां? आयज हेणी कोण तो आमचो गोविंद शिरोडकर हेणी आपलो DNA चॅक करचो आनी मागीर वक्तव्य करचें, हे कितें चल्लां पळय तें। आनी ताका आमी वगीर रावचें। जी आमी सांगूंक सोदता की फाल्यां पणजेची सभा जावपाची आहा, कोणी केल्यार खबर ना, पूण ती सभा कदाचित तेच्या घरा वचूं शकता, अशें वातावरण सध्या जाल्लें आहा। पीएन सांगला की आपण हाय ऑथॉरिटी उलयता आनी हेजे कितें आहा ती एक्शन घेता। एश्युरन्स आतां सध्या जितके फावटी आमी आतां कंप्लेंट्स घेवन येयले न्हू, जाता कशें की आमी खंय तरी पळयता आनी आमी हेचेर आवाज उखलता, सो तेन्ना परत आमचीच टिका केली जाता की आमकांच पडला, आमच्योच भावना दुखतात, आमचें दुखता म्हणजे आमकां कळटा की हे आमकां खंय ना खंय हो हिडन एजेंडा आसा तो आमच्या धर्माक टार्गेट करपाचो, खंयसून ना खंयसून हाडून हिंदूंच्या धर्माचेर खापर फोडप ते। सो हें चालू आसा म्हणून आमी तेच खातीर आमी परत कंप्लेंट्स करूंक येतात। आमी सगळे जाण फर्स्ट एक कमेंट आसतलो कोणाचो तरी बेकार लोक दिसतात म्हणून, आमी कोणूच हांगासर बेकार ना, आमी फक्त हांगासर येतात कित्याक की हे जे सगळे सोसायटीन जे बरे रिलेशन आसात ती पिड्ड्यार जावपाची न्हू। आमचो सामाजीक सलोखो जो आसा आमच्या गोंयांत स्पेशली तो पिड्ड्यार जावपाचो न्हू। आमच्या प्रत्येक क्रिसमसाक म्हण, दिवाळीक म्हण, चवथीक म्हण एकामेकाच्या घरा ताटा एक्सचेंज जातात, हे सगळे पिड्ड्यार जावचे न्हू म्हणून आमी हांगासर येतात। प्रोसेसीन प्रोसेस येता
आणि आता तुम्ही ते जसे म्हाका प्रश्न केलो की खट्टर आमी तो दर गांवांना जाल्यार खट्टराच्या धाकट्या 18 वर्साच्या भावाक जर अरेस्ट करून हांगासर 8 दीस जेलीन दवरूं शकता जाल्यार तशें तेंचे जे कमेंट करता तेंची फॅमिली हांगा आसा. कोण बोटी वयरसून कमेंट करता म्हणटात, कोण लंडनसून कमेंट करता, कोण कॅनडासून कमेंट करता. अशें जालें जाल्यार तेंची फॅमिली हांगा आसा तेंकां आफयात. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकार.